जाणवायच्या पुस्तकावेले वाचप. देवान मनशाक अविनाशी केलो, आपल्याच सोयंबाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. पूण सैतानाचे नाटकायेन ह्या संवसारान मरण भितर सरले आनी ताच्या पंगडाची ती ते चाकतात. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांचे दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. ते एक नोश्ट दिसले. तांचे मरण ताचो सत्यानास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवशान बोरल्यान तांची काळजां. थोडेंच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयले. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचे अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतालो त्या दिसा ती सगळींच परजोळीत जातली. उशेलांतल्या किटा परी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीट करतली आनी पोरजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पूर सासणांक तांचो राज जातलो. ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली. ताका विश्वासी रावतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतले. म्हणुया, सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतले. सगळे वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या अंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतले. सर्वेस्पराची दोळे बरे मनशाचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोब तांच्या कानार पावता. सर्वेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितुमी वेलो ताचो उगडास नाच करता. जबाब. सगळ्या वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतले. बरीं मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पोर तांचें आयकतात. आमी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवारतात. जांचें काळीज दुखावलां कंटावलां तांचे सरशीं सर्वेस्पोर आसाच. जाचें मन वळवळटा ताचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब. सगळे वेळा आमी सर्वेस्पराक दिन वाचतले. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुमचे मदें कोण एका मनशाक एक चाकर आसा म्हूण समजात.
शेत कोसून वो मेंढरां चोरून तो चाकोर परत घरा येता तेन्ना चल बेगीन आनी जेवणाक बस अशें ताका दोनी म्हणटलो काय? हाचे बदलेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पियोसोर पेंगटाक कास मारून मेजाचें काम कर आनी मागीर तूं खा पिये अशें तो म्हणचो ना काय? आपणें सांगलेलें कामां चाकरान केलें देखून दोनयाक चाकराचो उपकार आसतलो काय? तशेंच तुमकां सांगलेलें तितलेंय केल्या उपरांत तुमी म्हणात चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी, आमचो कायदो आसलो तोच आमी पाळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी आमचो कायदो आसलो तोच आमी पाळ्ळो. नियाळाक आदार आदीं घरांत कोणूय सोयरो आयलो जाल्यार रोखडींच आवय वा बापूय सोयऱ्यांक सांगतात आमचें बाय काय बरें नाचता वो गायता. उपरांत अशें म्हणटात बाय चल नाचोन दाखय वो गायोन करून दाखय तांकां. उपरांत सगळीं ताळयो मारतात. आतांच्या काळार अशें ना. आवय बापूय अशें उद्गारता पळय आमचें बाय यूट्यूबाचेर दिसता, काल बदलता, आयज भुरगें खातीर मागुया, देवान तांकां राखूं सांबाळूंक. आधुनीक समाजांत नव्या तंत्राक लागून जायतो बदल जालोलो दिसता. आदल्या वर्सांनी जी वागणूक मेळटाली ती आतां मेळना. चालतें जिवीत आपणावपाक सोदिनात. असलें जिवीत आपणायल्यार काळाबायलेन जिवीत अशें समजतात. खालतेपणान दुसऱ्यांक आदार दिवचें असलें मन नासता. सेवे चाकरेचें जिवीत म्हणटात तें ना. दुसऱ्यांक आदार करूंक आनी चाकरांक जावंक आमची जिविताची वागणूक पयस व्हरता. देवाच्या मोयऱ्यांत काम करतना आमी व्हडपण आनी नांव मेळोवपाचें मन आपणायतात. आयची वाचपां आमकां अशेंच कितें सांगतात. आमी जेजूचो वावर करतात तेन्ना आमचो कायदो कसो करता तेन्ना आमी चालतीं बेश्टीं जातात. पूण देवाचेर पातयेतात तीं सोत समजून करपा मेळटा. समजांत दुसऱ्या पासत वावरतात तेन्ना देव बाप आमकां कसलींय संकश्टा वेळार पावतात आनी ताच्या मोगान जियेतात. तर आज आमचो थाराव जावन दी म्हज्या काळाच्या खळ्यांतल्यान हांव चालतो चाकर जावंक वावुरतलों.